कोरीतकारांक पावलुचें दुसरें पत्र आवेसबोर 8. जुदेव भावां भयणी खातीर धर्मदानाची वर्गोवणी. उदारपणान आदार दिवंक कोरीतकारांक उलो. आतां भावां भयणींनो, मॅसेडोनियाच्या पवित्र सभांक देवान दयालाय दाखयली तिची खबर तुमकां सांगता. भोव व्हडा कोश्टां दोगदांनी तांची परिक्षा जाली. तीं एकदम गरीब जाल्लीं, तरी तीं सदांच खुशाल आसलीं. असले परिस्थितींत बरोन वता तसलें उदारपण तांणी दाखयलें, कित्याक आपले कुवेती पोरमोणे आनी कुवेती वयर पर्यान आमच्या भावां भयणींक मजत करपाचे सेवेंत आपणाकूय वांटो दी म्हूण त्यो सभा आपखुशेन आमचे कडेन प्रार्थून मागताल्यो, हाची हांव गवाही दितां. इतल्याक आमी रावनासल्यो, कित्याक म्हटल्यार सुम्याक तांणी आपलें जिवीत समर्पिलें आनी आतां ही देवाची खुशी म्हूण समजून आमकांय तें समर्पून दिलें. म्हणटूच टिटा कडेन आमी अशें मागलें, जशें ताणें हें उदार काळजाचें काम तुमचे मदें सुरू केल्लें तशेंच ताणें तें समर्पोवचें. तर जशीं तुमी सगल्यांक पयलीं मुणगे भावार्थांत उलोवपाचे हुशारकायेंत, जाणवायेंत, सगले जोटणायेंत आनी आमकां दाखयल्यात तुमच्या प्रितीमोगांत, तशींच हेय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. अशें सांगतना हांव तुमकां एक हुकूम घालिना, पूण हेरांचें उदारपण तुमकां दाखोवन तुमचो प्रितीमोग कोसाक लावून कितलो खरो तो पळोवंक सोदता. जेजू क्रिस्तान आमच्या सुम्यान कितल्या उदार काळजान आमचो मोग केलो तें तुमी बरीं वळखतात. तो ग्रेस्त आसलो, पूण आमचे मदें येताना आमचे पासत गरीब जावन आयलो. अशें ह्या ताच्या गरीबपणा वरवीं तुमी देवीक देण्यांनी ग्रेस्त जावची म्हूण ताणें अशें केलें. हे बाबतींत हांव तुमकां म्हजी भूत दितां. ती तुमकां खरेंच बऱ्याक पडटली, कित्याक गेल्ल्या वर्सा ह्या कामाक तुमी हात घाल्लो, खरें म्हणल्यार तें तुमीच येवजून काडलोलें. तर आतां तें फुडें व्हरून सोंपयात. हे परीं जशें ह्या कामाक हात घालूंक तुमी उमेद दाखयल्ली, तशेंच तुमचे कुवेती पोरमोणे मजत करून तें काम सोंपोवंकूय उमेद दाखयात. खुशे मोनान कितेंय दिवंक उमेद उर्बा आसा जाल्यार मनशा कडेन आसा तें देव मानून घेता. मनशा कडेन ना तें देव मागिना. दुसऱ्यांचो भार हलू करून तुमीच अडचण्यांच्या भाराखाल चेपोन उरचीं म्हूण म्हज्या मनांत ना. पूण सांगूंक सोदतां तें हें, वांटपांत सगल्यांक सारकें मेळचें. तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात, आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून तीं तुमच्या गरजांक पावतलीं. अशें वांटप सारकें जातलें. तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, जांकां चड मेळ्ळां तांकां कांय ओगलें उरूंक ना, आनी जांकां थोडें मेळ्ळां तांकां कांय उणें जावंक ना. कोरीतकारांची धर्मदानां जमा करूंक नेमलोले जबाबदार. टिटाच्या काळजांत तुमचे तायन देवान म्हजे सारकीच काळजी उपजयली म्हूण ताका दिनवासतां. न्हूच आमच्या उल्याक ताणें उमेदीन कान दिलो, पूण तो आपुणूच सगले उर्बेन बरोन आपखुशेन तुमचेशीं वचूंक वाटेक लागलो. ताच्या सांगाता आमी एका भावाक धाडला. शुभ वर्तमान परगट करच्या कामांत ताची किर्ती सगल्या पवित्र सभांनी गाजता. इतलेंच न्हय, गांवांनी भोंवतना आमचे बरोबर वचूंक आनी ह्या मोगाच्या कामाक आमकां आदार दिवंक पवित्र सभांनी ताका विंचून काडला. सुम्याक महिमा दिवचे खातीर
आनी घरचे वतांक पावचो आमचो हुस्को दाखोवचे खातीर हें काम आमी हातांत घेतलां. उदार मनान दिल्लीं इतलीं धोंड-दानां पावोवची जबाबदारी पाळटना कोणेंच आमची टिका करची न्हय म्हूण अशें आमी मानून हाडलां. कित्याक न्हूच देवा मुखार पूण मनशाचेय नदरेक सारकें आसा तें करूंक आमी वावुरतांव. हाचे बरोबर आनीक एकल्या आमच्या भावाक आमी धाडला. ताची उर्बा परतून परतून आनी जायत्या भासांनी आमी तपासून काडल्या. ताका तुमचो चड विस्वास आसा देखून ताची उर्बा आतां अदीक वाडल्या. टीट जाल्यार म्हजो भागेली आनी तुमची सेवा करूंक म्हजो सहकारी. हेरां भावां विशीं अशें सांगचें आसा, ते पवित्र सभेचे दूत आनी क्रिस्ताक महिमा हाडटात तसले सेवक. अशें तर पवित्र सभा मुखार तुमी ताची आपुरबाय करतात म्हूण दाखयात आनी तुमचे विशीं म्हाका अभिमान भोगता तो खरेंच भोगूंक फावो म्हूण दाखोवन दियात. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार.